मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय सर पदवेदार देव. तुझ्या उतरा मुखांतर तू आमकां नितळ करताय. तुझ्या उतरा मुखांतर आमच्या आत्म्याक तू खाण दिताय. देखून आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार आमी तुजें उतर नियाळ करूंक बेता आसतना आत्मीक खाण जावन आसचें तें तुजें उतर चीत दिवन आयकूंक आमकां तूं कृपा दी. आमचे आत्मीक दोळे तूं उगड. त्याच पवित्र आत्म्याची मजत तुजें उतर आयकत येयल्या आम समेस्तांक तूं लाभय. आनी तुज्या उतरा मुखांतर आमकां सताची जाणवाय जिवंतपणाचो भरवोसो आम समेस्तांक तूं लाभय. त्याच देवदूतांक आमकां राखोंक सांबाळूंक नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें दैवीक रक्षण आम समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवूच जीव आनी जिवंतपण. जो कोण म्हाका सत मानता तो मोरात जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मोरासो ना. जिवंत जेजू थंय भरवोसो दवरून त्या जिवंत जेजूक आयकूंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. एक कार आसा म्हूण चिंता. नेंगे आमचे कडेन जायत्यां कडेन वाहनां आसात. हांगासर रितीरेक येवंक आनी वचोंक आनी पैण करूंक वाहनां आसात. आतां तें कार या तें वाहन कशें स्टार्ट जाता? पेट्रोल आसल्यार स्टार्ट जाता, इंजीन सारकें आसल्यार स्टार्ट जाता, ऑयल सारको आसा जाल्यार मात्र तें स्टार्ट जाता आनी चलता. आतां चिंत्या, कार स्टार्ट जालें, हायवेर आतांचे हायवे आमी जाणाव कशे आसात, स्ट्रेट आसात. म्हणजे भितरले हायवे जावं पुरो, इल्लेशे वांकडे तिंकडे आसा जावं पुरो, पूण इशिल्ले कारावली सायडीचे हायवे रोड स्ट्रेट आसात आनी स्पीडार कार वेता. स्टार्ट जाता, इंजीन स्टार्ट जालें, कार स्पीडार वेता आनी कार स्पीडार वेता वेताना चिंत्या इंजीन बंद पडलें, इंजीन बंद पडलें. पूण जाल्यार ही कार कितें जावन आसा? वचोनूच आसा. इंजीन बंद पडलां जाल्यार ही कार वचोनूच आसा. म्हणजे कार ऑफ जाला, इंजीन ऑफ जाला, पूण कार त्या रोडार वचोनूच आसा. देखून आज ह्या संवसारांत जायत्यांची आत्मीक जिणी कितें जालां गे म्हळ्यार इंजीन ऑफ जालां, पूण कार वचोनूच आसा. देखून असं पळया, आज आमी आयकलें आत्मीक खाण, आत्म्याचें खाण. हांगासर आमकां देवाच्या उतरा मुखांतर आत्म्याचें खाण आमकां मेळटा. कसलें खाण मेळटा? आत्मीक खाण. आमी ताणेन भुकेन आयल्या जाल्यार नेंगी कुडीच्या खाणा खातीर हांगासर न्हय, मगर आत्म्याचें खाण, आत्म्याक घटाय दिवचें खाण. तें खाण घेतल्यार मात्र आमचें इंजीन कितें जाता? बरें जाता. मागीर गाडी बरी धांवता. सुरक्षीत आमी ह्या संवसारांत. देखून आज जायतो लोक चिंता आमी सुरक्षीत. जेजू थंय सुरक्षीत. देवाचें उतर आमी स्विकार केल्यार आमी सुरक्षीत जाता. त्या जाल्यार आमकां एक भरवोसो आसा. कसलो भरवोसो? जिवंतपणाचो भरवोसो. आमी सदां काळ जियेतल्या म्हणलो भरवोसो आमकां आसा. देखून ह्या संवसारांत आसलेली आमी ह्या भरवोशान जिवंक आसा. ह्या भरवोशान जिवंक आमकां जेजू आपयता. देखून काम मेळटलें, घर जातलें, तो बरो भरवोसो न्हय. म्हणजे जेजू दिता, हर एकल्याक दिता, हर एकल्याक गरजे प्रमाणे जेजू आदार दिता. पूण जाल्यार ताच्याकी चड आमकां जिवंतपणाचो भरवोसो. म्हणजे भावार्थाचो गुट म्हळ्यार कितें? जेजू जिवंत जाला. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो. देखून आज तो भावार्थ, तो भरवोसो दवरून आमी जिवंक आसा. देखून जिवो भरवोसो, जिवंतपणाचो भरवोसो देवाचें उतर आमकां कळीत करता. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 3. 1 Peter chapter 1 verse 3. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, ताणें आपले व्हड काकुळटीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या भरवोशाक नव्यान जनीत केल्यान.
कसल्या बरोवशाक आमकां जनीत केल्यांत जिव्या बरोवशाक हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचो आमकां आसा ते एकवटांत आज आमी जेजूचे एकवटांत आसा जाल्यार आमकां एक जिवो बरोवसो आसा जिवो बरोवसो आमचो बरोवसो पक्कोळ न्ही हांगासर आमी येता न्ही खाली येता गी ओडली पाद्रेपण आमकां सांगलें न्ही हांगासर येता आसतना आमी पवित्र पुस्तक घेवन ये जाय जड जाता म्हूण हात हालोवन येवचे न्ही म्हणून न्ही आमकां जड जाता आमकां कांय नाका तशें न्ही बगर पवित्र पुस्तक आमी घेवन ये जाय म्हणजे देवाचे उतार आमी पळय जाय आयकल्यार मात्र पावना पळयता आसतना आमकां समजता वय देवाचे उतार सत तेदल आमकां बरोवसो देखूनच असल्या बरोवशाक आमकां आपयला देखून जिवो बरोवसो जिवंतपणाचो बरोवसो देखून ह्या बरोवशाक आमकां जनीत केला नव्यान जनीत केला आमी संवसारांत जल्मल्या तो जल्म न्ही बगार बरोवशान बरलो जल्म भावडतासो जल्म देखूनच ह्या बरोवशान जिवंक देखूनच मनशाक एकच जिणी आसची थोडे जाण सांगतात न्ही अन्य जातींत 7 जल्म आसात ते पुरा ना ते पुरा 14 जावन आसा देवाचे उतार खंयसरी सांगना मनीस आनी एक जल्मांत येता म्हणून सांगना मनशाक एकच अवकाश एकच पोटी तो जल्माता एकच पोटी तो मरता आनी एकच पोटी मनशाची जिण्याची झडती जाता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 9:20 आनी 7 Hebrews chapter 9 verse 27 जशे मनशाक एकच पोटी मरोंक निर्मिला जशे मनशाक एकच पोटी जल्मोंक एकच पोटी मरोंक निर्मिला आणि त्यानंतर तांची जडती जाता त्यानंतर तांची जडती जाता तशे क्रिस्ताकी समेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर एकच पोटी भेटोवन दिलो म्हणजे क्रिस्ताकी एकच पोटी भेटोवन दिलो पाप काडचे खातीर जेजू जायते बडी कुर्सार मरणा जावं पुरो आज जायतो लोक न्ही वर्सान वर्स जेजू कुर्सार मरता पुरता उपरांत जिवन जालो म्हणून संतोष पावता तशें न्ही बगर एकच पोटी जेजू मरण पावलो एकच पोटी कुर्सार मेलो आनी एकच जल्म जेजूक आशिल्लो तेच प्रमाणे आमकांय ह्या संवसारांत एकच अवकाश आसो न्ही परत्यान अवकाश ना देवाचे उतार आयकूंक अवकाश हांगासर आसा वय परत्यान आसा वय पूण ही जिणी एकच आमकां आसची देखूनच ह्या जिणयेंत आमी बरोवशान आमी जिवंक आसा देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता बरोवसो कोणाक बरोवसो आसा जिवंतपणाचो कोणाक जाणवाय लपता पळया तांकां मात्र बरोवसो सगळ्यांक बरोवसो ना कोणाक देवाची वळख जाता तांकां बरोवसो आसा कोण जेजूक वळखता तांकां बरोवसो आसा दानियेलाचो बूक अवस्वर 12 आनी 3 दानियल चॅप्टर 12 वर्स 3 जाणवाई आसलेली मळबाच्या प्रकाशा बरी प्रकाशतली जाणवाय असलेली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतली आणि जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा बरी परजळटली जायत्यांक कसली वाट शिकयलेली नितीवंतपणाची सताची वाट शिकयलेली ती नेकेत्रा बरी परजळतली नेकेत्रा बरी ती वयर आसतली ओडोली पाद्रेपण आमकां सांगलें न्ही फिल्म पळयता आसतना खंयसर पळय जाय सकल पळय जाय पूण हांगासर आमी मागणी करता आसतना न्ही वयर पळयता म्हणजे आकाशार आसतली वयर आसतली परजलांत आसतली नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती जाणवाय आसलेली ती जाणवाय म्हळ्यार संवसाराची जाणवाय न्ही बुकांची जाणवाय न्ही पवित्र पुस्तकाची जाणवाय न्ही बगार ताका वळखून ताची वळख ती जावन आसा खरी जाणवाय देखून ताच्या वळखींत ताच्या मोगांत आसलेली नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती परजळतली सक्कड न्ही नेकेत्रां जायतीं आसात आकाशाचेर थोडी नेकेत्रां चड उजवाड दितात आनी थोडी नेकेत्रां केवळ ल्हान दिसतात म्हणजे नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली वयर आसतली ऊंच उबारलेली आसतली देखून आज आमी नितीवंतपणाची वाट नितीवंत कोण जावन आसा संपूर्ण नितीवंत पाता करिनासतना जियेल्लो जेजू एकलो मात्र
देखून ताचेर बाबर्थ दवरलेली, ताचे तावण जानवाय जोडलेली, ती पर्ज जालांत आसलेली. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, आज त्या जेजूक स्विकार केल्यार आमकां जानवाय आसा. आज आमी जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आज आमी ह्या बरोवशान आमी जिवंक जाता, नाजाल्यार बरोवसो ना. देखून आपणाक स्विकार केल्ल्यांक मात्र हे भाग. कोणाक स्विकार केल्ल्यांक? जेजूक. आपणाक म्हळ्यार जेजूक. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 1 आणि वळ 12. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12. पूण आपणाक स्विकार केल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. पळया, आपणाक स्विकार केल्ल्यांक, जेजूक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक जात कात ना, धर्म ना. नेंगे आज मनशांनी विंगड विंगड केला, म्हजो धर्म, म्हजी जात. आज कितले लढाई झगडे जाता, कितले आज दुस्मान काय कितले विरोध पण जावन आसा. पूण जेजूक स्विकार केली सगळीं देवाची भुरगीं. देखून आपणाक जेजूक स्विकार केल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क आसा. देखून आज जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं हांगासर आमी आसा न्ही. आमी जेजूक आयकल्ल्या वरवीं ताचो मोग आमच्या काळजांत इल्लो तरी आसा. देखून हांगासर आमी आसा, नातर आमी खंयसरी आसते आशिल्ले हांव. देखून पळया, त्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं. भावार्था वरवीं जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं. जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आमकां धैर्य, जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आमकां जाणवाय, जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आमकां बरेपण. देखून त्या जाला आमी देवाची भुरगीं. त्या जाला आमचे थंय नेंगी भेदभाव ना. संवसारांत आज जायते विंगड जाला. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, जेजूक स्विकार करीजे आमी, त्या जाला आमकां बरोवसो. देखून ही सुवार्थ आमकां हाडटा तारण. ह्या सुवार्थे वरवीं आमी काळोख आतां उजवाडाक येता. काळोख म्हळ्यार कितें? राती जावचो काळोख न्ही. रात जाताना काळोख जाता, तो काळोख सगळ्या संवसाराक जाता. पूण आत्मीक काळोख, त्या काळोखांत हांव विचित्र आणि उत्तम उजवाडाक आमी येवचें. हे सुवार्थे वरवीं मात्र साध्य. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आणि वळ 13. एफेसियन चॅप्टर 1 वर्स 13. उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारणान आयिल्ली सुवार्थ आयकली. आमी हेर जातीची जावन आशिल्ले हांव सताचो संदेश, तारण आडन आयिल्ली सुवार्थ आमी आयकली. अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले वेळी बसवणेच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारिल्ल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. पळया, ही सुवार्थ आयकून आमी सत मांडल्या वरवीं, स्विकार केल्ल्या वरवीं पवित्र आत्म्यान आमचेर मोर मारल्या. देखून आमी देवाची भुरगीं जाल्या. देखून आमी देवाची परजा जाल्या. देखून सुवार्थ आयकून कोण ते स्विकार करता तांचेर पवित्र आत्म्याची मोर पडता. ही सुवार्थ कोण सत मांडता तांचेर पवित्र आत्म्याची मजत आसा. पवित्र आत्मो तांच्या संगात आसा. आज पवित्र आत्मो आमच्या संगात आसा. कोण ही सुवार्थ परगट करता तांच्या संगात आयकतल्या सांगाता, त्या जाला आमी देवाची भुरगीं. देखून थारण आडन आयिल्ली सुवार्थ, मरण न्ही. मरण संवसारांत आसा, मरण देवसारांत हांव आयिल्लें, देवात हांव आयिल्लें तारण. देखून ही सुवार्थ म्हणजे सुवार्थेंत आसलो जेजू, जिवंत जेजू आमकां तारण दिता, आमकां मरणांत उतरयता. नेंगी एकलो मनीस आसा, उमकलोन आसा म्हणजे सकल पुरो कितें म्हणटा पाताळ आसा, पडल्यार हाड समेत मेळचें ना, तसले परिस्थितींत आसा. त्या जाला एकलो येवन नेंगी जेजू येवन ताका बचाव करता. तशें प्रमाणे आत्मीक जिवितांत आमी त्या रितीन आशिल्ले हांव. ह्या सुवार्थे वरवीं ताणें आमकां कितें केलें? बचाव केलें. म्हणजे ससनीक मरणांतले ताणें आमकां उतरयलें. देखून पळया, पयलीं आमी परजा न्ही आशिल्ले हांव. पयलीं आमी एक क्रिस्तांव म्हणून जीवन आशिल्लो हांव, तितलेंच बरोवसो नासलो. ही जिनीस सर्वस्व म्हणून आमी चिंतून आशिल्ले हांव जावं पुरो. पूण देवान ताच्या खाकुळते वरवीं आमकां हें सत कळीत केलें. पेद्रूचे पयलें पत्र अवस्वर 2 आणि वळ 10. 1 Peter chapter 2 verse 10. आदी तुमी
एक परजा नाही आसल्यात, आदी तुम्ही आणि हांव परजा न्हय आशिल्ले हांव, पूण आता तुम्ही देवाची परजा जाल्यात. पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात. आदी तुम्ही काकूळ सोडूंक नातली, आदी तुमी काकुळत जोडूंक नातल्ली, पूण आता तुमकां काकुळत मेळ्ळ्या. आतां तुमकां काकुळत मेल्ल्या. पळय, आदी तुमी काकुळत जोडूंक नातल्ली, आदी तुमी दया जोडूंक नातल्ली, आदी तुमी परजा न्हय आसल्यात, पूण आतां तुमी परजा जाल्यात. देखूनच जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं, ही सुवार्थ आयकल्ल्या वरवीं मरणांत हांव तुमी जिविताच्या वाटेर आसात. देखूनच हांगासर सांगता, आमी परजा न्हय आशिल्ले हांव, पूण आतां आमी देवाची परजा आमी जाल्या हांव. म्हणजे कितें म्हणटात, उत्तमांतलो उत्तम न्ही, ताच्या हातान आमी पडले हांव, श्रेष्ठ महोन्नत ताची परजा आमी जाल्या हांव. म्हणटा आसतना आमी ह्या संवसारांत खंयच्याकच भियोवची गरज ना. मनीस सांगूंक पुरो तुजेर शिराप आसा, मनीस सांगूंक पुरो तूं पत्की, तूं नासलोय, मनीस सांगूंक पुरो तुजें मुख जालें म्हणून, पूण सुवार्ता तुका जिवीत दिता. सुवार्थात म्हणजे सुवार्थांत आसलो जेजू तारण दिता. आमी पश्चात्तापावन ताचे सरशी येता आसतना. देखूनच आदी आमी परजा न्हय आशिल्ल्या, पूण आतां आमी देवाची परजा आमी जाल्या. जेजू सांगता न्ही की तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणून, उजवाड जातेल्यात म्हणून सांगना, तुमी उजवाड म्हणून सांगता जेजू. देखूनच पळया, ताणें आमकां खाकूळ दाखयल्या, दया दाखयल्या. देखूनच आमकां जिवंतपणाचो भरवोसो जेजू थंय आमकां लाभता. देखून ह्या संवसारांत मात्र दादले आनी स्त्रियो, संवसारांत मात्र लग्न, संवसारांत मात्र, पूण ससनीक जिवितांत म्हणजे जिवंतपणांत हे पुराणा, जिवंतपणांत आमी आंजा बरी आसतल्या. लुकासो वंजेल अवस्वर 20 ओळ 30 आनी 5 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. लूक चॅप्टर 20 35 to 36. पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवंतपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात दिनांत. म्हणजे पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात, लग्न करून दिनात. देवदूता सारकी ती, देवदूता सारकी ती, कित्याक ती मरनात. कित्याक ती मरणांत, ती देवाची भुरगीं, ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जातात. ती पुनर्जीवनपणान वांटेली जातात. देखून आतां आमकां आसा ही कूड रक्तमासाची. देखून ह्या कुडींत आसतना दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद आसा, आनी कुडींत जियेतना मनीस लग्न जाता, पूण नव्या जिवितांत जिवंतपणांत भागीदार जाता आसतना, तसले हंताक आमी पावता आसतना थंयसर लग्न ना, या थंयसर आमी आंजा बरी आसतले हांव, देवदूता बरी आमी आसतले हांव, आमी आत्मे जावन आसतले हांव. देखूनच पळय, असलो भरवोसो आमकां, तात्कालीक भरवोसो न्हय. आज आमी तात्कालीक भरवोसो सोदता, पूण जेजू आमकां जिवंतपणाचो भरवोसो दिता. देखूनच ह्या भरवोशान जियेता आसतना न्ही आमकां शांती समाधान. देखूनच पळय, हांगासर देवाचें उतर आयकता आसतना आमकां शांती समाधान लाभता. कित्या खातीर आमचे दिश्ट ह्या संवसाराचेर न्हय, आमचे दिश्ट जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, आमी आंजा बरी आसतले हांव. देखून जुआंव सवंजेल अवस्वर 5 ओळ 20 आनी 4. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 24. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता, ताका सासनीक जिवीत मेळटा. जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता. जेजूक कोणें धाडलो? बापान धाडलो. देवा बापान ताका धाडलो. देखून धाडलेल्याक सत मानता, जेजूक सत मानता, ताका सासनीक जिवीत मेळटा. ताचेर केस्तीचे फर्माण पडचे ना. ताचेर कसलेच केस्तीचे फर्माण पडचे ना. तो येदोळस मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. खंय येवन पावला? मरणांत उतरून जिविताक येवन पावला. ताचेर केस्तीचे फर्माण ना. देखून आज मनीस पळया मूर्खपणान जियेता. म्हजेर केस्त आसा, म्हजेर शिराप आसा म्हण चिंतून जियेता. पूण धाडलेल्या पुताक कोण सत मानता, धाडलेल्याक कोण सत मानता, तो ताचेर केस्तेचे फर्माण पडचे ना. तो येदोळस मरणांतलो उतरून जिविताक येवन जाला, जिविताक येवन पावला.
देखून असं पळया आमकां असलो एक भरोसो देवाचे उतार दिता. देखून असं ख्यास्त म्हणली जेजू थंय ना, जेजू थंय आसा जिवीत. देखून असं मरणांतलो उतरोन जिविताक येवन पावला. देखून जिवंतपण असो हांगासर भरवसो आमकां जेजू दिता. देखून ख्यास्त म्हणली ह्या संवसारांत हांव आयिल्ली पूण जेजू हांव आयिल्लें जिवीत आनी जिवंतपण. देखून रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी 5 रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 5. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवय एक जावन आमी मरो जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातले हांव. कशें जेजू मेळ्ळो पळया तशेंच आमी ताचे सवय एक जावन मरो जाल्यार. एक जण मरचें म्हळ्यार कितें आमकां कुर्सार मरचें गी, आमच्या कांद्यार कुरीस दिवचो गी. म्हळ्यार एक जण मरचें म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ दवरून जेजू खातीर जेजूच्या फाटल्यान वेचें, म्हणजे जेजूचो मोग करचो. आनी जेजूच्या मोगान येताना कितेंय घडल्यार आमी फाटीं सरचें न्ही, फकत जेजू सांगात आमी रावचें. त्या जाल्यार एक जावन एक दीस आमी संवसारांत कुडींत मरता पूण आत्म्यांत आमी मरना. देखून एक जावन मरो जाल्यार ताचे सवय आमी जिवंत उरतले. देखून असलो एक भरवसो. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जिवंतपणान आमी भागीदार आमी जातले. देखून आनी एक उतार जेजू म्हणटा जेजूच्या हातांत कोण पडला पळय ताका कोणाय बरी काडूंक जायना, कोणाय बरी पयस करूंक जायना. जुआंव वांजेल अवस्वर 6 30 आनी 9 40 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 39 to 40. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. पगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण. निमाण्या दिसा तांकां हांवें कितें करी जाय जिवंत उठय जाय. पळया एकल्याकी सोडूंक ना. जेजूक सत म्हणलें एकल्याकी म्हणजे जेजू सोडिना. या हांगासर जेजू सांगता एकल्यांनी नास जावं नजो म्हणून बापाची खुशी. कोणीय एकल्यांनी ल्हानांतलो ल्हान जावं दी, कोणी तो जावं दी, कोणीय नास जावं नजो म्हणून बापाची खुशी. देखून ह्या सुवार्थेंत कसलो एक भरवसो आसा पळया. संवसार आमकां असलो भरवसो दिता गे. संवसारांत खंयसरी असलो भरवसो ना. म्हणजे एकलो गेल्या की ते वचोन दितो आनी एकलो आसा बरो आसा तो येतलो. पूण जेजू तसो न्ही. जेजू थंय पळय एकल्यांनी नास जावं नजो, एकल्याकी कोणी पयस करूंक शकचो ना. जेजूच्या हातांत आसल्यार मात्र, जेजूच्या हातांत पडल्यार खंडीत. देखून मुखार पुताक देखतेल्या आनी सत मानतेल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिबीत मेळ जाय हिस्स म्हज्या बापाची खुशी. पुताक देखतेल्या आनी ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय हिस्स जावन आसा बापाची खुशी. देखून पुताक कोण देखता, पुताक कोण वळखता तो आसा बरी नेंगी. म्हणजे ताणें पळयलें पूण पळय नासतना कोण वळखता पळया ताका हर एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय. जेजून सांगचे उतार नेंगी सासणीक जिवीत. देखून पुताक देखतेल्या आनी ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय. बापाच्या हातांत आसलेल्या हर एकल्यान नास जावं नजो. देखून कोणेच नास जावं नजो म्हणून बापाची खुशी. देखून जेजू संवसाराक आयिल्लो हर एकल्याक बचाव करूंक, हर एकल्याक वयर काडूंक. देखून ताचे थंय आसा सोडवण. देखून पळय आमी जेजूक वळखता आसतना जेजू आमकां शिकयता. आमकां कोणें शिकोवची गरज ना. पोरण्या सोयल्यान जावं पुरो तांकां शिकयतले नेंगी. अशें म्हणजे पवित्रत्म येतलो थोड्या काळाक येतलो आनी उपरांत फाटीं येतलो. पवित्रत्म सदां काळ रावण येतलो पूण नव्या सोयल्यान तशें न्ही. पवित्रत्म तुमचे थंय सदां काळ रावतलो. सैरो आयिल्ल्यावर एक दीस येवन सकाळीं येवन सांजेर वचना. ह्या शुक्रारा मात्र ह्या शनिवारा मात्र न्ही, मगर हर एक घडी आमच्या संगत रावतलो पवित्रात्म. देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 10 11 पर्यंत. हिब्रूज चॅप्टर 8 वर्स 10 to 11. हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणजे हो तो सल्लो इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत
हांव म्हजी नियमां घालतलो तांच्या मोणान हांव म्हजी नियमां घालतलो तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली ती म्हजी परजा जातली पळया हांगासर ती म्हजी परजा जातली हांव तांचो देव जातलो हांव तांच्या काळजांचेर बरयतलो देखूनच आमच्या काळजाचेर नवो सल्लो म्हळ्यार कितें आमच्या काळजांत तो आपली वळख घालता आपली जानवाय घालता देखूनच आमकां ताची वळख लाभता आसतना देखूनच देवाचें उतर आयकता आसतना आमकां देवाची वळख जाता देखूनच हांगासर सांगता मुखार तवळ सर्वेस्पराक ओळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना म्हणजे सरस्पराची वळख घेया म्हणून कोणी आपल्या भावाक जावं गांवकाराक जावं कोणाक सांगची गरज ना वळख घेया देवाची वळख घेया म्हणून सांगची गरज पडची ना कित्या खातीर म्हळ्यार तांच्या अंतस्करणांत हांव ती वळख घालतलो तांच्या काळजाचेर हांव बरयतलो देखूनच पळया आज आमच्या काळजांत ताणें आपली वळख घाल्या आमच्या अंतस्करणांत ताची वळख ताणें आमचे थंय घाल्या देखूनच देवाच्या उतर हांगासर सांगता मुखार कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले तांच्या मदलो हर एकलो ल्हान जावं दी व्हड जावं दी हर एकलो म्हाका वळखतले सक्कड वळखतले सक्कड म्हाका वळखतले सक्कड म्हाका लागीं सरतले देखूनच आज ताणें नवो सल्लो केला पोरनो आसलो कितें केला तो संपूर्ण करूंक शकना पोरण्या सल्ल्यान पवित्र आत्मा एका घडयेक मात्र पूण नव्या सल्ल्यान हर एक घडी आमच्या संगाता तो पवित्र आत्मा हर एका वेळार आमच्या संगाता तो आसा देखूनच हांगासर देवाची उतर आमकां सांगता देवाची वळख घेया म्हूण कोणी सांगची गरज पडची ना देवाची वळख आमकां जातली देखूनच पळया जेजूनच सांगलां जुआंव सवांजेल आवस्वर 6 आनी वळू 40 आनी 5 John chapter 6 verse 45 ती सोमेस्त देवा लागचे खुद्द शिकतली जेजून सांगला ती सोमेस्त देवा लागचे खुद्द शिकतली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन घाला बापाक कान दिवन ताचे तावनच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशी येतलो बापाक कान दिवन ताचे तावन शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशी येतलो ताचे सरशी येतलो म्हणून सांगला बाप देवा तावनूच ती शिकतली देवूच तांकां शिकयतलो देखूनच पळय आज आमकां तो जेजू आमकां शिकयता पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां तो शिकयता आमच्या अंतस्करणांत ताणें घालां हें सत असो एक बरो असो जिवंतपण असो बरो असो अनंत जिवीत असो बरो असो देखूनच आमी ह्या कुडींत आसा वय पूण आत्मीक रितीन आमी पळयता आसतना आमी देवाच्या त्या हातान आमी आसा देवाची वळख आमकां ताणें दिल्या ताचें उतर आयकता आसतना आमकां वळख जाता देवाचें उतर सोंपें न्ही सरळ आसा पूण तें कोणाक समजाता तें म्हणजे ते लणविकायेन खळतेपणान स्विकार करतल्यांक मात्र समजाता आमची बुदवंतकाय घेवन आमी जियेल्यार आमकां समजना देखूनच हांगासर जेजून सयत सांगलां जाणट्यात हांव लिपोवन दवरलें बुदवंतात हांव लिपोवन दवरलें संग ती ल्हानांक उगडाप केल्ल्या खातीर जेजून अर्गां दिलां बापाक देखूनच हांगासर जेजू सांगता ती समेस्त देवाळाचे खुद्द शिकतली प्रवाद्यानच बरोवन घाला म्हणजे नवो सल्लो आमचे थंय देवान स्थापीत केला नवे जिवीत आमचे ते देवान स्थापीत केला पोरणे आसले ते काडलां कश्ट आसले ते काडलां आमकां सलीस केला आमकां वाट सोंपी केल्या आमकां वाट उक्ती केल्या देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता देखून जेजू जिवंत जातलो म्हणून या आपूण मरण पावतलो म्हणून ताणें पयलेंच सांगलां मरच्या पयलेंच पळया जेजू देव मनशाक आमकां कळीत जाता मातेव सवांजेल अवस्वर 16 वळ 20 आनी 1 मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 21 तवळतावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो जेरुसलेमाक वेची गरज म्हणून जेजू आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो थंय मालगड्या शास्त्र्या आनी प्रधान याजकाच्या हातान आपणाक जायते सोसूंक आसतलें आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा
देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणे तांकां स्पश्ट कळीत केलें. पळया, जेजून स्पष्ट कळीत केला, पयलेच कळीत केला. कुर्सार मेल्या मागीर न्ही, म्हणजे जिवंत जाल्ल्या मागीर न्ही, पयलेच ताणें कळीत केला, हांव कुर्सार मोरोंक आसा, प्रधान याजक आनी शास्त्र्यांनी म्हजी निंदा करूंक आसा, म्हाका सांडूंक आसा म्हूण पयलेच ताणें कळीत केला, स्पश्ट कळीत केला. पळया, जेजू कळीत आसले पयलेच कितें पुरो घडोवंक आसा, आपणाक निंदा जावंक आसा, उपरांत आपणे जिवंत जावंक आसा म्हणून जेजूक कळीत आसलें. जेजू तें बरवसो आसलो, जेजू संवसारांत आसतना असल्या बरवशान जियेलो, हांव जिवंत उठतलो म्हणून. देखूनच पळया, जेजू पयलेच सांगता, जुआंव वांजेल अवस्वर 10:17-18 पर्यंत, जॉन चॅप्टर 10 वर्स 17 to 18. म्हजो बाप म्हजो मोग करता, म्हजो बाप म्हजो मोग करता, कित्याक म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दिता. म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव म्हज्या कुशेन तो ओपून दिता. कोणी म्हजे कडसो बलात्कारान तो काडिना, कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान म्हणजे फोर्सफुली तो जीव काडिना. म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दिता, म्हज्या स्वंत कुशेन हांव तो ओपून दिता. तो दिवंक आनी तो परत्यान पाटी घेवंकी म्हाका अधिकार आसा. तो ओपून दिवंक आनी परत्यान तो जीव पाटी घेवंकी म्हाका अधिकार आसा. पळया, जेजू ह्या संवसारांत आसतना जेजूक सगळें कळीत आसलें, आपणाचो उद्देश कितें, आपणे जीव दिवंक आसा, म्हणजे रगत व्हरोंक आसा, कुर्सार मरोंक आसा, आनी तो जीव परत्यान जोडून हांवें जिवंत जावंक आसा म्हणून जेजूक पयलेच कळीत आसलें. देखून सांगासर जेजू सांगता, आपणे जिवंत जावंक आसा, तो जीव परत्यान आपणे जोडूंक आसा म्हणून जेजू पयलेच कळीत करता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, असलो बरवसो हो जावन आसा खरो बरवसो, जिवंतपणाचो बरवसो. देखूनच रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 6:8 आनी 9, रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 8 and 9. आमी क्रिस्त संगता मेल्याव जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सोवे जिवंकी पावतेल्याव म्हूण आमी सत मानताव. हे आमी सत मानीचे. क्रिस्त सांगता कोण जिवन मेल्यांत पळय ती क्रिस्त सांगता जिवंत उठतेली, हे आमी सत मानता. क्रिस्त मेल्ल्यान तो जिवंत जाला, तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव. मरनाक ताचे वयर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना. क्रिस्त जिवंत जाला आनी तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव. मरनाक ताचेर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना. देखून जेजू थंय येवचें म्हळ्यार मरनाक आमचेर कसलीच पदवी ना, मरण ना. मरण कुडीक मात्र येता, ही कूड मातयेत येता आयली, मातयेक वेता तितलेंच. पूण निजायकी आमकां मरण म्हणलें ना. देखून जेजू थंय एक जावन कोण मरतात पळया ती जिवंत उरतात. ह्या संवसारांत आसतना आमी जेजूक वळखल्यार आमी जिवंत उरतले. हांव एक दीस मैमेवंत कूड घेवन, मातयेची कूड न्हय, रक्ता मासाची कूड न्हय, ओडण्यो आसची कूड न्हय, पातकां करची कूड न्हय, गाली सांगची कूड न्हय, लढाई करची कूड न्हय, बगार मैमेवंत कूड, रुपांतरपणाची कूड घेवन आमी उठतले. हांव देखून असलो बरवसो. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, कोरिंथीकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी 14, 1 Corinthians chapter 6 verse 14. देवान सोम्याक मात्र मेल्ल्यान तो जिवंत उठयलो न्हय, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. देवान सोम्याक मात्र जिवंत उठयल्लो न्हय, आमकांय तो आपले सक्तेन जिवंत उठयतलो. देखून सोमी मात्र जिवंत उठला न्हय, आमकांय तो एक दीस जिवंत उठयता आनी ताच्या सांगात तो आपोवन व्हरता. देखूनच पळया, येदोळ पर्यंत कोण जियेल्यांत असल्या बरवश्यान जियेल्यांत, जिवंतपणाच्या बरवश्यान जियेल्यात ह्या संवसारांत. देवाचे भक्त जावं ती जोब, जावं ती दावीद, असलो बरवसो तांचे ती आसा. सोमी आमकां जिवंत उठयतलो, सोमी येतलो, आमकां आपोवन व्हरतलो, असलो बरवसो तांचे थंय आसलो. आमचे थंय असलो बरवसो आसूंक जाय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आतां आमची कूड जावं पुरो ही अस्कत कूड, पूण सोमी ती ताच्या स्वरुपाक हाडटलो, ताच्या कुडी बरी आमची कूड करतलो. नेंगे जेजू जिवंत जाल्ल्या वेळार
जायते जण पातयेन आतरले त्याला जेजून म्हणले तुमचे मध्ये कोणाला गीत काऊक आसा गी तांणी एक मासली दिली भाजली मासली आणि जेजून तांच्या मुखारच केली म्हणजे कितें ती कूड आपडूंक जाता मैमेवंत कूड देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 ओळ 20 तावन 20 आनी 3 पर्यंत 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 23. पूण आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला निजाय की आता क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हणून तो जामिनी जाला कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयले तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचे पुनर्जिवंतपणी येता एका मनशा वरवीं संवसारांत मरण आयले आनी एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण येता देखूनच आज एका मनशा वरवीं आदाव मरिपात मरण आयलें पातका वरवीं मरण आयलें पूण नित्यवंत जावन आसल्या जेजू वरवीं जिवंतपण आयलें जिवीत आयलें देखून मुखार जशें आदाव थंय सोमेस्त मरतात तशें क्रिस्त थंय सोमेस्तांक जिवंत उठयतले जशें आदाव थंय सोमेस्त मरतात तशें क्रिस्त थंय सोमेस्तांक जिवंत उठयतले एकल्याक न्ही एकल्याक मात्र उठयतले आनी एकल्याक आसोनी कुसोनी म्हणून सोडटले न्ही सोमेस्तांक जिवंत उठयतले देखून असलो बरो असो देखून असो पळय ह्या संवसारांत आसतना जावं पर मनीस चिंतिना ये हांव उठतलो म्हूण चिंतिना पूण देवाचो तर हांगासर आमकां सांगता सोमेस्तांक जिवंत उठयतले म्हणजे ल्हान भुरगीं जावन दी तरणाटे जावन दी या उतर प्रेची जावन दी दादलो जावन दी स्त्री जावन दी जेजूक वळखले सोमेस्तांक सोमेस्त उठतली न्ही उठतना कशें जायत कितलो संतोश जायत कितलो उल्हास जायत त्या जेजून आमकां उठयत आसतना देखूनच पळया असल्या भरवशाक आमी पावोंक आसा देखून मुखार पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सत्य प्रकार सकटांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताचे एकवटांत आसलेल्या सोमेस्तांक देखून पयलें क्रिस्त उठला आनी ताचे उपरांत कोण मरण पावल्यांत मात्र न्ही जिवंत आसलेल्यांक म्हणजे सर्ते प्रकार हर एकल्याक जिवंत उठयतले थोडे उठतले सासणाच्या जिविताक आनी थोडे उठतले सासणाच्या केस्तीक देखून उठतले खंडीत न्ही संवसारांत आसतना हांव तुका सोडिना हांव तुका शिकयता म्हणलोय उठतलो हर एकले उठतले देखूनच पळया जिवंतपण म्हणलें आसा आमी उठोवंक आसा मेल्यार आमी उठोवंक आसा देखूनच देवाचे उतार आमकां बरोस जोड दिता देखून जेजू थंय आमी जियोवन मेल्यार निजायकी आमी भागी आमी कसल्याच संगतीक भिवची गरज ना संवसारांत सैतान आसा वय नाडता वय मागणें करिनाका म्हूण सांगता वय देवाचो तर आयका नाका म्हूण सांगता वय न्हीद हाडयता वय आळशी करता वय पूण जाल्यार हाच्या मोदेर रावून आमी जेजूक वळखता जाल्यार जेजूच्या हातान आमी पडता जाल्यार आमी जिवंत उठतले देखून संवसारांत झूज आसा पूण आमी थीर रावंक आसा देखूनच देवाचें तर आमकां सांगता कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी ओळ 14 2 Corinthians chapter 4 verse 14 आनी जेजूक जिवंत उठयलोलो तो देव आमकांय जेजू सोवे जिवंत करतलो तस्सो देव जेजूक जिवंत उठयलो तस्सो देव आमकांय ताचे सवे जिवंत उठयतलो ताचे सवे जिवंत उठयतलो देखून आमी जिवंत आमी उठतले देखून आमी संवसारांत जियेतना कशें जिये जाय रडोन जिये जाय गे हांसोन जिये जाय संतोशान आमी जिये जाय कितेंय आसूं दी कितेंय कंत आसूं दी कितेंय बेजारी आसूं दी जावं पुरो सगळो गांव तो बुडला जावं गे पुरो आमी संतोशान जिये जाय न्ही देखून असं पळया देखून आमकां जेजू जिवंत उठयता देखून संतोशान जियोंक वचूं न्ही आज मुस्तना कश्ट आज मनशाच्या तोंडार हांसो नात हांसना तो सिरियस जाला गंभीर जाला फोटो काडटना मात्र एक पटी हसता न्ही फोटो जाल्यार एक सोबीत येवन दी म्हणून निजायकी आमी हर एक घडी संतोशान आमी जिये जाय कित्या खातीर म्हळ्यार आमी जिवंत आमी उठतले जेजू आमकां जिवंत उठयतलो न्ही ते विलपीचें एक पद आसा न्ही हाचे पयलीं आमी आयकलां म्हणजे कितें थंयसर यमकडांत
एकल्या सपान पडले थंयसर लांकूड नासतना बसतेली म्हणून बायलेन उठयले म्हणून न्ही सपान पडले सपनांत ताणें पळयली अमकड पूण बायलेन उठयले म्हणून देखूनच पळया पूण जेजू आमकां उठयता संवसारांत कोण उठयना आमकां कळीत ना पूण जेजू एक दीस आमकां खंडीत उठयता न्ही राती न्हिदोन आसतना सपान पडटा ओ म्हणजे आनी किल्लें लांब केल्यार कितलें बरें आसलें म्हणून म्हणजे अमकडाचें सपान पडल्यार कोणाक न्ही भिरांत पूण सर्गा विशयान तें सपान पडल्यार न्ही कितलो संतोश देखूनच पळया जेजू आमकां जिवंत उठयतलो देखूनच कोळोस्याकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 4 कोळोसियन चॅप्टर 3 वर्स 4 आमचे जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात देखून आमचो समीत जेजू क्रिस्त जिवीत जावन आसलो प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात देखून आमी जेजू सांगता जियेता जाल्यार ताचे सांगता महिमेन आमी प्रत्यक्ष जातल्या आमी आतां जावं पुरो इल्लेशे आमी लिपोवन आसा परोक्ष आसा पूण आमी प्रत्यक्ष आमी जातल्या देखूनच जेजू आमकां प्रत्यक्ष करता जेजू आमकां उखळटा तो आमकां उठयता देखून आमी आतांच जागे जाल्यार कितलें बरें न्ही ह्या संवसारांतल्या वायटांतलें संवसारांतल्या गुलामपणांतलें जागे जाल्यार कितलें बरें देखूनच आमी जागे जाय आमी जागे आसा म्हूण दाखयता चिंता आमी पूण जाय आमी आत्मीक रितीन आमी जागे जाय उठा जाय आमी कोणाकी भियोन वचो आमी जेजूक लागीं सरो कोणाकी भियोन वचो देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां हांगासर सांगता देखून मरण पावलेली न्ही थोड्यांक खंत आसा मेल्ली खंय आसात मेल्ली सिमेस्त्रेंत आसात आनी खंय आसात पूण देवाचे उतार सांगता मेल्ली विशेवांत आसात मेल्ली आमकां कांयच वायट करूं शकनात ती विशेवांत आसात तेसलोनिकाकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4 वोळ 13 आनी 14 1 तेसलोनिका चॅप्टर 4 वर्स 13 to 14 भावा भयणीनो मरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जाय म्हूण आमची अपेक्षा मरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती आमी हर एकल्यानी जाणा जाय म्हणून म्हजी अपेक्षा तेतना तुमी बरोवसो नासलेल्या हेरां बरी कधी बरी जावची नात तुमी हेरां बरी बरोस नासलेल्या त्या म्हणजे देवाक वळखनासलेल्या बरी तुमी खंती बरी तर रडोन विलाप करन आसची नात जेजू मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हे आमी सत मानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांक की जेजू सोवे देव जिवंत उठयतलो जेजू सोवे देव जिवंत उठयतलो देखूनच आमी मेल्ल्या विशयांत खंत करची गरज ना देखूनच मेल्ली म्हणजे जेजू सोवें ती जियेल्यान जाल्यार तांकां जेजू एक दीस जिवंत उठयतलो देखूनच पळया मेल्ली विशेवांत आसात पूण आमी जिवंत आसलेली आमी विशेवांत आसूंक नजो न्ही जिवंत आसतना आमी कितलें जाता तितलें आमी कांय तरी करी जाय जेजू मोग करी जाय देखूनच जिवंत आसलेले आमी ताका आयका जाय आमी जिवंत आसा जाय जावं पुरो आमची न्ही थोड्यांची प्राय जावं पुरो जाली म्हणजे संवसार सोडची प्राय जाली जावं की पुरो पूण तरणाट्यांनी तरी जागृत जाय हुशार जाय म्हणजे ताका वळखा जाय देखूनच पळया मरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती जाणा जाय म्हणून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ती विशेवांत आसात पूण 14 वोळ कितें म्हणटा त्यास 14:14 जेजू मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हे आमी सत मानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांक की जेजू सोवे देव जिवंत उठयतलो विश्वास दवरून कोण मेल्यांत पळया तांकां जेजू सोवे देव जिवंत उठयतलो देखून विश्वास दवरून मेल्यार जेजू आमकां जिवंत उठयतलो देखूनच जिवंतपणाचो भरवसो आमकां देवाचे उतार दिता आमकां एक भरवसो आसा आमी एक 1800 वेचे लोक न्ही म्हणजे एक रितीर आसा एक मागणी आसा म्हाका कांय तरी मेळटा की म्हाका बरें जाता की म्हजो ताप सुटता की म्हजें पेंकाड दुगूण जाता की तितलें मात्र न्ही म्हणजे आमकां एक भरवसो आसा आमकां एक भावार्थ आसा आमकां एक शेवट आसा आमी पावोंक आसा ह्या उद्देशान आमी देवाचे उतार आमी आयका जाय
देखूनच पळया संवसारांत नेंगी जीवन आसतना नेंगी थोड्या कडेन जावं पुरो जागे आसात म्हणजे कितें म्हणटा थंयसर कांयच बरेंपण जायना पूण हांगासर आसा जागो ही सुवार्ता परगट जाता आसतना हांगासर कसलें वायट आसा जाल्यार कसलें वायट सकत आसा जाल्यार ती धांवता घेना ती धांवता देवाक आराधन करतना जेजूचें नांव हांगासर गाजोवन आसतना तो आवाज ह्या वाऱ्यांत आसा म्हणजे येदोळ पर्यंत कोण पळय संवसारांत देवान विसरलेले प्रवादी उलयल्यात या जेजू उलयला तो पुरो आवाज खंय आसा ह्या भुमींत आसा जावं पुरो आमकां उतरां मुखांतर वाचूंक मेळटा पूण तो आवाज ह्या भुमींत आसा जर तर विज्ञानीनी सोदून काडले जाल्यार जेजून उलयल्लो वायस कसो आसा म्हूण सोदून काडूंक ट्राय केले जाल्यार जावं पुरो सोदून काडूंक ते शकतले कित्या खातीर म्हळ्यार जेजून उलयल्लो आवाज ह्या भुमींत आसा देखूनच पळया आमच्या घरांत देवाचे उतार वाचता आसतना हे आमी मागणे करता आसतना कितेंय वायट आसा जाल्यार ते धांवता देखूनच हांगासर सांगता जिवंतपणाचो भरवोसो आमकां आसूंक जाय देखूनच कीर्तन 17 आनी वळू 15 साम 17:15 पूण हांव म्हज्या प्रामाणीकपणान तुजे मुखामोल देखतलो आनी हांव जागो जातना तुज्या दर्शना वरवीं दादोशी जातलो पळय हांगासर दावीद म्हणटा हांव जागो जाताना तुज्या दर्शना वरवीं हांव दादोश जातलो हांव तुका पळयतलो हांव तुका रूप रूप पळयतलो तुज्या दर्शना वरवीं हांव दादोश जातलो ताका भरवोसो आसलो दाविदाक जिवंतपणाचो भरवोसो हांव दादोश जातलो हांव तुका पळयतलो देखूनच पळया तसले भरवशान तो जियेलो तो राय जावन आसलो ताका कितेंच उणें नातलें पूण ताचे थंय भरवोसो आयिल्लो देखूनच जॉबाक सयत भरवोसो आसलो जॉबाक कश्ट येता आसतना तो एक उतार सांगता जॉबाचो बूक आवस्वर 19 वळू 20:5 तावन 20:7 पर्यंत जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25 to 27 पूण म्हजो सडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वेर उबो रावतलो शेवटी तो पृथ्वेर उबो रावतलो आनी हे म्हजे कातीसो नास जाल्या उपरांत म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलो ह्या म्हज्या कुडीन हांव देवाक रूप रूप देखतलो जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो म्हजे दोळे ताकाच पळयतले म्हजे दोळे ताकाच पळयतले परक्याक न्ही परक्याक न्ही म्हजे दोळे ताकाच पळयतले ताका रूप रूप पळयतलो तो पृथ्वेर उबो रावतलो म्हाका जिवंत उठयतलो आतां जावं पुरो हांव ह्या संवसारांत आसा म्हजी खात जावं पुरो मातयेक वेता पूण म्हाका तो उठयतलो हांव त्या देवाक रूप रूप पळयतलो आतां जावं पुरो आमी देवाक पळयना पूण एक दीस आमी देवाक आसा तसो पळयतले हांव देखूनच देवाचे उतार असलो भरवोसो आमकां जोड दिता आज आमी ह्या संवसाराक पळोवन जायते फावटी आमी सुकोवन पडटा जुआंवचें पयलें पत्र आवस्वर 3 आनी वळू 2 1 John chapter 3 verse 2 मोगाचेनो आतां आमी देवाची भुरगीं मोगाचेनो आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातले ते आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना फुडें म्हणजे मुखार आमी कितें जातले ते येदोळ पर्यंत आमकां उगडापे जावंक ना पूण तें उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातले म्हूण जाणाव देखून पळय हांगासर ताकाय भरवोसो आसा देखून तो सांगता देखून आमी देवाक आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमकां भरवोसो आसा असलो भरवोसो आमकां आसा आमी देवाक आसा तसो पळयतले नेंगी आतां म्हणटा आमी देವರು ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು म्हणून आमी सांगता आतां आमी देवाची भुरगीं ताका आमी आराधन करता ताका आमी पळोवंक ना जाल्यार ताचेर भावार्थ आमी दवरता ताचेर विश्वास आमी दवरता ताचे लागीं आमी येता त्याच देवाक आमी एक दीस पळयतले त्या देवाचो आमचें मिलन जातलें पदजेरी तांणी आमकां सांगलां न्ही ह्या संवसारांत आसतना आमी ताचें देवाळ जाता जाल्यार जिवंतपणा वेळार तो आमकां स्विकार करता आसतना तोच आमचें देवाळ जातलो ताचे सांगात आमी विलीन जातले देखूनच ह्या संवसारांत आमी ताच्या सांगात आमी जिये जाय ही कूड जावन आसा ताचें मंदीर देखून ह्या कुडींत
आमी ताका आराधन करी जाय त्या जाल्यार मात्र हें जाता. देखूनच आतां आमी देवाची भुरगीं नेंगी, देवाची भुरगीं, देवाक आमी पळोवंक ना, तसो मोग आमी करता, ताका आराधन आमी करता, ताच्या मुखार आमी सरपडता, ताजी स्तुती आमी करता. देखूनच असलो एक भरवसो आमकां आसा संवसारांत. देखून संवसार आमकां भरवसो दिना. हर एका वस्तूक एक कितें म्हणटात वॅरंटी आसा, ती काबार जाता, आखेर जाता. चड म्हळ्यार नेंगी एक टीव्ही आमी घेता जाल्यार ती चड म्हळ्यार 1 वर्साची वॅरंटी मात्र आसा खंयच्याय वस्तूक. पूण त्या जेजूक वळखल्यार आमी सदां खाळ त्या देवा सांगाता आसतल्या. देखून असल्या बरवशान जिवंक आमी आसा. देखून हो जावन आसा हीच बरवसो. केवळ पास्कां बेस्त आचरण केल्यार पावना जेजू जिवंत जालो म्हणून. आमी सकाळी आयकलां नेंगी, म्हणजे कितें म्हणटात, गम्मत केल्यार पावना, फेस्त केल्यार पावना, या सोरोप येयल्यार पावना. सोरोप पिवंक कसो नजो नेंगी, आमाळ पिवणी पिवंक कसो ना. जेजून जावं पुरो तो वायन केला जावं पुरो, पूण तो दाका रोसू, दाका सोरो न्ही. म्हणजे तो तांच्या कुडीक कितें म्हणटात बरो एक उल्हास भरीत करता त्या खातीर मात्र. पूण हांगासर आमकां असलो बरो असो जेजू सांगात आमी आसतल्या. देखून आमकां आतां आमी आत्मीक कितें करता पळया, कितें सांगता पळय तें आमकां समजना. देखूनच हे सत मांडटा जाल्यार आमकां जेजू जिवंत उठयतलो. ताच्या सांगात आमी सदां काळ आमी आसतल्या, त्या देवाक आमी पळयतल्या. देव म्हळ्यार कितें? देव म्हळ्यार नेंगी तो सर पदवेदार. देव म्हळ्यार ताचें थंय कसलेंच वायट म्हणलें ना. देखूनच तो संतोष आमकां आसतलो. सर्गीच्या राजाचो अणभव आमकां जातलो. उल्हास आमकां भोगतलो. हर एक घडी उल्हास, हर एक घडी संतोष, हर एक घडी संतोष. हांगासर आमकां जावं पुरो देवाच्या तर आयकताना मात्र संतोष जावं पुरो. घरा गेल्या मागीर जावं पुरो नेंगी कंती आनी कितें आसूंक पुरो. पूण सर्गींच्या राजान तशें न्ही. देवाक वळखल्यार देवा थंय तशें न्ही. सदां खाळ संतोष. सकाळी आमी आयकलां नेंगी, म्हणजे मनीस सत सांगना म्हणून नेंगी. म्हणजे निजाय की आमी जेजू सांगत आसा जाल्यार आमचें मन शांत आसा की ना? म्हजें मन शांत आसा, समाधानीन आसा. म्हज्या मनान कांय डिस्टर्ब ना, कसली कंत घेवन हांव जियेना. कित्या खातीर म्हळ्यार म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा. तसो म्हजो बरवसो, असो म्हजो भावार्थ. देखूनच पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता. देखूनच आमी डिस्टर्ब आसल्यार नेंगी हेरांकी आमी डिस्टर्ब करता. म्हजें तें समाधान ना जाल्यार हेरांचें समाधानी फाट जाता. म्हजें तें बरेंपण ना जाल्यार हेरांकी वायट जाता. देखूनच जेजूक वळखल्यार हर एकल्याक बरेंपण जाता. संवसारांत कितेंय आसूं दी, जेजू आमकां ताची वळख दिता मात्र न्ही, तो आमकां उखळटा. देखूनच जॉबान सांगलें हांव त्या देवाक पळयतलो. आतां आमी आयकलें आमी त्या देवाक रूप आमी पळयतले. हांव दावीद राय सांगता किर्तन 40:9 ओळ 15, Psalm 49:15. पूण देव म्हजो आत्मो सोडयतलो, म्हजो तो स्विकार करतलो. देव म्हजो आत्मो सोडयतलो, म्हजो तो स्विकार करतलो. देखून ह्या गुलामपणांतलो तो आत्मो सोडयतलो. देखून मरण म्हळ्यार म्हणजे ह्या संवसारांत एक मनीस मरता जाल्यार नेंगी तो एक संतोष जावं पुरो. जिवंत आसल्यांक इल्लें दूख भोगता जावं पुरो, पूण जेजूक वळखून कोण ह्या संवसारांत मरता पळया ताका निजायकी संतोष. जल्मातना एक भुरगें कशें जल्माता? रडोन नेंगी संवसाराक येता आसतना रडोन येता. म्हळ्यार त्या भुरग्याक येवंक नाका. ते भुरगे संतोशान आशिल्ले, उल्हासान आशिल्ले. ह्या संवसारांत येवचें म्हळ्यार त्या भुरग्याक कश्ट म्हण बगता. संवसाराचें वारें लागतना ते रडोंक सुरू करता. पूण एक मनीस मरतना पळया हांगासर दावीद सांगता म्हजो आत्मो तो सोडयतलो, म्हाका तो सोडयतलो, म्हाका तो स्विकार करतलो, म्हाका तो उठयतलो. देखून आमकां ताणें उठय जाय. तो आमकां उठयता. जेजूक सत म्हणटल्यांक उठयता तो. देखून किर्तन 70:1 आनी ओळ 20, Psalm 71:20. जायतीं आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. जायतीं कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली ह्या जिणेंत, पूण जाल्यार तूं म्हाका उठयतलोय.
तूं म्हाका निवारतलोय, तूं म्हाका वयर काडतलोय. देखून विघ्नां पळोवंक दिलीं. संवसारांत आसल्या हर एका मनशाक नेंगी नाना रितीची विघ्नां, कितलीं विघ्नां पळोवंक मेळटात, कितले पुरा ताच्या जिणेंत घडटा, कितले पुरा अपाय येता, कितें पुरा जाता. थोड्यांक जे जिवीतच नाका म्हणून थोडे जण नेंगी जीवघात करूंक वेतात. तितली विघ्नां अणवरां कश्ट येतात संवसारांत. पूण ह्या देवाचेर भावार्थ दवरून जियेल्यार तो देव जिवंत उठयतलो. देखून विघ्नां अणवरां नेंगी विघ्नां अणवरां वेळार आमी त्या देवा सांगात रावत, जेजू सांगात आमी रावं जाय. ते कडपाक आमी धरी जाय, ते कडपाक घट्ट धरी जाय, आरावण धरी जाय. ते जाल्यार खंडी जावणी त्या विघ्नांतले तो आमकां निवारतलो. देखून पळया, हो देव आमकां भरोसो जावन दिता, ताचे उतार आमकां भरोसो दिता, हर एका वेळार भरोसो. देखून आमकां देव उठयता, आमचो आत्मो सोडयता. आमकां विघ्नां आयल्यार एक दीस आमकां तो जागो करता. देखून थोडे पडी मनशाक कश्ट येवचे कित्या खातीर, ताका वळखोवच्या खातीर. नेंगी कोण जेजूक वळखनात तांच्या जिणेंत कश्ट येता कित्याक, तांणी जेजूक लागीं सरच्या खातीर. आनी लागीं सरता आसतना ती कृपा, ते बोळ, ती घटाय मेळटा. देखून पळया, इजाया प्रवादी सांगता, इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20:6 आनी वळू 19. आयजाया चॅप्टर 26:19. तुजी मेल्लेली जिवंत जातली आनी तांची मोडी उठतली. मेल्लेली जिवंत जातली, तांची मोडी उडतली. तुमी धुळींत रावतले न्हू, उठा आनी गितां गाया. तुमी धुळींत रावतले न्हू, कितें करा? उठा, गितां गाया. कोणी न्हिदला जाल्यार उठा, गितां गाया. नेंगी उठा जाय म्हणटा देवाचे उतार. कित्या खातीर म्हळ्यार तो आमकां उठयता एक दीस. देखून आमी उठोन गितां गायचे, संतोश पावो जाय. गितां गायता आसतना गितां गायचे, तालयो पेटता आसतना तालयो पेटी जाय. हात उबारूंक जाता आसतना बरेंगन हात उबारी जाय, सक्तेन हात उबारी जाय, उरपेन हात उबारी जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार फाल्यां आमकां जातलें की ना कळीत ना, पूण आज आमकां जाता. आज म्हाका उलोवंक जाता, आमी धैर्यान उलय जाय. म्हणजे आमकां जाता आसतना आमी ताचें आराधन करी जाय, उठा जाय म्हणटा. देखून पळया, मेल्लेली उठतली. देखून मेल्ल्यांक देव एक दीस उठयतलो. देखून नेंगी एक व्हडलो सवाल हर एका मनशाक, मेल्लो मनीस खंय गेला, खंय गेला? ह्या संवसारांत ना, पूण एक दीस तो उठतलो, सकट उठतले. देखून जेजूक सत म्हणटल्यांक असलो भरवसो आसा, जिवंतपणाचो भरवसो. देखून आमी असल्या भरवशान जियेतली परजा. जुआंव सवांजेल अवस्वर 11 वळू 20:5 तावन 20:6 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 11:25-26. जेजून तिका सांगले, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जेजून मार्ताक सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरसो ना. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरसो ना. देखून कोण जिवंत आसा पळया, तो जेजूक सत मानता जाल्यार तो ससनाक मरसो ना. मरण म्हणलेंच ना, देवाच्या लिस्टीन मरण ना. मनशाच्या दिश्टी मुखार मात्र मरण म्हण चिंतून आसा मनीस, पूण जेजूक वळखल्यांक मरण म्हणलेंच ना. तो त्या मरणाचो नाश करता. देखून असलो एक भरवसो देवाचे उतार आमकां दिता. म्हणजे हांगासर असलो एक भरवसो. देखून देव उठयतलो, जेजू जिवंत उठयतलो. कोण जिवंत आसा आनी ताका सत मानता तो ससनाक मरसो ना, केदींगच मरसो ना. देखून पळया, पातका वरवीं मरण आयिल्लें, पूण जेजू वरवीं जिवंतपण आयलें, जिवीत आयलें. म्हळ्यार देवान आमकां स्विकार केलें. ताणें आज आमी सकाळीं आयकलां नेंगी, जेजू आमच्या खातीर मध्यस्थ जावन मोदें रावलो. ताणें आमच्या खातीर बाप्पा लागीं विनंती केली मात्र न्ही, ताकाच ताणें भेटोवन दिलो. देखून आज आमी हांगासर आसा. तो आमच्या खातीर विनंती करता मात्र न्ही, आमकां तो निवारता. ह्या संवसारांतल्या वायटांतले आमकां तो निवारता. देखून तो एकलो मात्र निवारूंक शकता आनी कोणूच आमकां निवारूंक शकना, कोणूच शकना. देखून धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20:3 आनी वळू 8.
Acts chapter 23 verse 8. कारण साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवंतपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हूण सतमानूक इन्कार करतले. साधुसेव पातये नातले ते इन्कार करतले. देवदूत आसात, आत्मे म्हणले आसात, या जिवंतपण आसा म्हणून पत्यंकू इन्कार करतले. पण फारिजेव हे सगळे आसा म्हूण सत मानतले. फारिजेव हे सगळे आसा म्हणून सत मानतले. देखून आज थोडे जण जिवंतपण आसा म्हणून पातयेनात आणि भावार्थी लोक मात्र पातये येता. कोणाक देवाचेर भावार्थ आसा, कोण देवाक वळखता तो मात्र पातये येता. देखूनच मेल्ल्यांचे जिवंतपण म्हळ्यार ते एक वर्त्य सत. देखूनच हे सत आमकां कळीत जाता आसतना आमकां सुटका. देखूनच पळया, बऱ्यांकी खोट्यांकी जिवंतपण जाता. बरें उरतात, खोटेय उरतात. देखूनच धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20 आणि 4 आणि वोळ 15. Acts chapter 24 verse 15. बऱ्यांकी कोट्यांकी पुनर्जिवंतपण आसतले म्हूण ह्या मनशातय आसा तस्स बरोवसो म्हाकाय देवातय आसा. पळया, तुमी देवाचें उतर आयकतात गी, ह्या चीत दिवन आसात गी. पळया देवाचें उतर कितें सांगता. बऱ्यांकी कोट्यांकी जिवंतपण आसतलें. देखून हर एकल्याक तो उठयतलो म्हणून हांगासर पळया पावलाकी बरोवसो आसा. जेजूच्या शिसाक बरोवसो आसा. देखून आमकांय असलो बरोवसो. देखूनच तो जिवंत उठयतलो. बऱ्यांकी कोट्यांकी नेंगी बऱ्यांक उजव्याक, कोट्यांक दाव्याक. जेजून एक वेपार सांगल्या म्हणजे बऱ्यांक उजव्याक रावयतलो, कोट्यांक दाव्याक रावयतलो म्हणून. देखून आमी ह्या सतांत आमी जिवंक आसा. देखूनच कोरिंथीकारां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आणि वोळ 1. 2 Corinthians chapter 5 verse 1. संवसारी आसा ते आमचे बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारी देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नातलो ससनाचो निवास आमकां सरकार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. ससनाचो निवास आमकां सरकार तयार आसा. संवसारांत जावं पुरो आमचो कूड म्हणलो तंबू मोडोन येता. जावं पुरो थोड्यांचो एक्सिडेंट जाता आसतना मोडोन गेलो, पिठो पिठो जालो जावं पुरो. नेंगी तंबू म्हणजे ही कूड म्हणलो तंबू कशें मोडोन वेता ते कंतार आसा. नेंगी उज्या वरी मोरोंक पुरो, अवघडाक बळी जावन मोरोंक पुरो, एक्सिडेंटार मोरोंक पुरो, आनी खंयच्या वरी मोरोंक पुरो, दुस्मान मारूंक पुरो, पिडा येवंक पुरो. पूण जाल्यार जेजूचेर विश्वास दवरतल्यांक वो कूड म्हणलो तंबू मोडोन गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो ससनाचो तंबू थंयसर आमकां आसा. देवान तयार केला तंबू. देखूनच ह्या संवसारांत आसतना मनीस सुस्कारता त्या कुडीच्या तंबांत आसतना. पूण तो आत्मीक तंबू ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां हांगासर देवाच्या उतरा वरवीं अणभव करूंक मेळटा. जेजू आमकां असलो भरवसो दिता. ह्या भरवशान आमी जियेत आसा. हांगासरच आमकां असलो अणभव जाता. नेंगी ब्रदर शाणी आमकां केदाळे सांगतात नेंगी विशेव मेल्या मागीर न्ही, विशेव जीव आसतना, जिवंत आसतना विशेव. मेल्ल्यांक विशेव मेळता या ना कळीत ना. पूण जिवंत आसतना आमकां विशेव मेळोंक जाय. जिवंत आसतना आमी विशेवांत आसूंक जाय. जिवंत आसतना आमी त्या उल्हासान संतोशान आमी आसूंक जाय. जिवंत आसतना आमचे ती संतोश ना, जिवंत आसतना आमचे ती उल्हास ना जाल्यार आमकां बाचावी ना. जिवंत आसतना आमकां अणभव मेळोंक जाय, संतोश उल्हास. देवाचें तर आयकोन आयकोन आमकां असलो उल्हास मेळना जाल्यार आमी उतराक आनी किसट घमंड दिवंक जाय. देखूनच ह्या कुडीचो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो, मनशांनी तयार केल्लो न्ही. देवान तयार केल्लो तंबू थंयसर आमकां आसा. देखूनच पळया हांगासर मागण्यांत आसली नेंगी कितले जाण अंतरली ती सकड जेजू ती एकवटली. जेजू सांगता ती आसली. जेजू सांगता देवाचे उतर आयकोन आसली. जेजू ती मोकर नासली. ती अंतरली वय, कुडींत मेली वय. पूण आत्म्यांत ती जेजू सांगता आसात. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आणि वोळ 10. 2 Timothy chapter 1 verse 10. ही कृपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्त जेजू मारिफात
ताणें आमकां दिल्ली. ही कृपा वेळा काळा पूर्वीच क्रिस्त जेसू मरिपा ताणें आमकां दिल्ली. आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखान ताणें ती उगडापी केली. दर्शन मुखांतर ताणें आमकां ती उगडापी केली. देखून वेळा काळा पयलेन दिल्ली कृपा असली कृपा ती आमकां ताच्या दर्शना मुखांतर ताची वळख जाल्ल्या वरवीं ताणें आमकां उगडापी केली. देखून ती कृपा आमकां उगडापी जाली. ती दया आमकां लाभली. ती दया आमकां लाभा जाय. ती कृपा आमकां मेळा जाय. देखून हांगासर आमी आसा ताचे कृपे वरवीं मात्र आमच्या खंयच्याच बरेपणा वरवीं हांगासर आमकां रावंक जायना. देखून ताचे कृपे वरवीं ताणें आमकां ताची वळख दिली. ताचे दया लाभयली. आमकां असलो भरोसो जोड दिलो. आमी भरवशान जियेतली आमी जावन आसा. देखून आमी धंडलोंक नजो. न्ही वाटेर येता आसतना फातर आदळटा. ल्हानसो फातर पडोंक ल्हानसो फातर पुरो. देखून मनशान पडचें व्हडल्या व्हडल्या संगतींनी न्ही ल्हान ल्हान संगतींनी पडचें. व्हडलो एक दोरो आमकां आड घालता गी. एक दोरो आसा म्हणजे त्या दोऱ्याक आदलोन कोणी मरता गी ना. एक ल्हानसो फातर तेंगे बायक पडटा कशें ल्हानसो फातर स्किड्ड जालो बायक पडलें आनी कितें जालें. देखूनच देवाचे उतार म्हणटा धंडळ नाकान म्हणटा. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 15:50-8. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. देखून बाबानो थीर रावा, दंडळ नाकात. सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लोबदोन रावा. सर काळी सोम्याच्या कामाक लोबदोन रावा. सोम्या ती रावून तुमी काडटात ती वावंट केदीस व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. सोम्या ते रावण तुम्ही काडता ती वावंट केदीच व्यर्थ जावची ना म्हणून जाणा जाया. केदींकच व्यर्थ जावची ना. सोम्या ते रावण तुम्ही काडची वावंट सोम्याचे तुम्ही आयकोनचे उतर हे व्यर्थ जायना. तुम्ही हांगासर वेळ दितात न्ही वेळ व्यर्थ जायना. पळया सोम्या ते रावण काडची वावंट केदींकच व्यर्थ जावची ना. हे उलयले देवाचे उतार केदींकच व्यर्थ जावचे ना. आमचे काम पुरो व्यर्थ जावं पुरो. सगळे व्यर्थ जावं पुरो. पूण सोम्याचे उतार व्यर्थ जावचे ना. व्यर्थ जायना ते व्यर्थ जायनातले उतार आमी हांगासर आयकोन आसा. त्या सोम्याक आमी आयकोन आसा. त्या जेजूक आमी आयकोन आसा. देखून आमी धंडळचे न्ही. देखून हांवें सांगलें मनशान पडोवंक व्हडले व्हडले ल्हान ल्हान संगती ल्हान ल्हान संगतींनी मनीस आदळटा. पूण आमी ल्हान ल्हान संगती गमन दितेली जावंक नजो न्ही. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगतात सोम्याच्या कामाक लोबदोन रावा. तो सोमी आमकां प्रतिफळ दितलो. सोमी आमकां कृपा दितलो. सोमी आमकां उखळटलो. सोमी आमकां जिवंत उठयतलो. तो जिवंत उठला. देखूनच नितीवंतपणाच्या जिवंतपणा वेली न्ही. आतां जेवण करता जाल्यार न्ही एकलो मनीस ग्रेस्त मनीस आसा तो जेवण करता जाल्यार ग्रेस्तांक आपय नाका म्हणून सांगता. तूं जेवण करताय जाल्यार ग्रेस्तांक आपय नाका. बगार दुबल्यांक आपय. कोण अस्कत आसात कोणा लागीं कांय ना तसल्यांक आमी दिल्ल्या वेळार आदार दिल्ल्या वेळार नितीवंतपणाच्या जिवंतपणा वेली तुमी दिल्लें तुमकां फाटीं मेळटलें. म्हणजे जेजूच्या भुरग्यांक. देखूनच लुकास वांजेल अवस्वर 14 आणि वळू 14. लूक चॅप्टर 14 वर्स 14. तवळ तुझे ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोश जातलो. नितीवंतपणाच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटले. नितीवंतपणाच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्ले सगळे तुका पाटी मेळटले. म्हळ्यार तुका देव स्वीकार करतलो. जिवंतपणा वेली तुवें दिल्ले सगळे तुका पाटी मेळटले. देखून असल्या बरवशान आमी कितेंय बरेंपण करता आसतना ह्या जेजूक महिमा दिता आसतना खंयच्याय रितीन आमी बरें करता आसतना ते नितीवंतपणाच्या जिवंतपणा वेळार आमकां पाटी मेळटा. म्हणजे देवाची दया ह्या देवाची कृपा लाभोवन मात्र न्ही तो आमकां स्वीकार करता आपणाची म्हणून. देखूनच आमकां असलो एक अखंड बरवसो देवाचे उतार दिता. जेजू मेला मात्र न्ही. जेजू जिवंत जाला मात्र न्ही. जेजू आमकांय जिवंत उठयतलो. ताचे सांगाता तो आपूण व्हरतलो. देखून संवसारांत आसतना आमकां हें समजोवचें ना.
संवसारांत आसतना आमकां हें कळचें ना, पूण ह्या बरोवशान आमी जियेल्यार, जेजू सांगात आमी रावल्यार आमकां कितेंच कश्ट आयल्यार सर्वांतले जेजू निवारण तो आमकां स्विकार करतलो. देखून असल्या बरोवशान जियोंक देवाचे उतार आज आमकां उलो दिता. देखून आमी सुरू आयकल्ले उतार नेंगी ताच जिवो बरवसो. देखून ह्या जिव्या बरोवशान जियोंक तो आमकां समेस्तां कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.